मोगाच्यानो भोव पवित्र सक्रामेंताचे आराधन सुरुवात करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मार्थान सोमिया जेसूकू आपणाच्या घरा घेतले. लुकास एवांजेल अवस्वर 10 वळ 30 आणि 8. Luke 10:38. As Jesus was welcomed by Martha, let us welcome Jesus in this most blessed sacrament. गाऊया आम्ही हे गीत. सर्वेस्परा बापा ख्रिस्ता समिया जेजू पवित्र पराक्लिता सदा वंदन तुका. पेज नंबर 33 पान नंबर 30 आणि 3 आमच्या दैवी गायना कोंगणी भक्ती गीता. पेज नंबर 33 A27. सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा देवारसनारा सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा बापा सर्वेस्परा देवारसनारा सर्वेस्परा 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 सदा वंदन तुका. सर्वेस्परा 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 सदा वंदन तुका. Krista somia Jesu Krista somia Jesu Krista somia Jesu sarvondara Krista somia Jesu Krista somia Jesu Krista somia Jesu sarvondara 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 sada vandan tuka. Sarvondara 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 sada vandan tuka. केदावरच्या भागात या भाग्यवंत हप्त्यान पवित्र सक्रामेंताचे आराधन करचे. समियाच्या पायांतळा रावचे. पवित्र आत्म्याचा अभिषेक जोड घेवचे. देखून आम्ही घावया पवित्र पराक्लिता बुजवंदरा सदा वंदन तुका. पवित्र पराक्लिता पवित्र पराक्लिता पवित्र पराक्लिता बुजवंदरा पवित्र पराक्लिता पवित्र पराक्लिता पवित्र पराक्लिता बुजवंदरा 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 सदा वंदन तुका. बुजवंदरा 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 सदा वंदन तुका. देव मोगा सागोर जावन आसा. देखून आमी गावया देवा मोगा सागोरा त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा मोगा सागोरा त्रिएक देवा देवा मोगा सागोरा देवा मोगा सागोरा
मोगासा गोरा त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया. गर्गान तुका होकळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा भोव मोगाच्यान भाग्यवंत हप्त्यांत आमी आसा. पाशांवाचो आयतार आमी संभ्रमलो. लोकांनी थाळयो घेवन समिया जेजूक जेरुसलेमाक स्वागत केलो. जेजू तरी आपले पाशांव सुसूंक, आपले कस सुसूंक आनी आपले मिसांव पंथाक पावोवंक व्हडा उमेदीन जेरुसलेमाक प्रवेश करता. देखून हो हप्तो पाशांवाचो हप्तो म्हणटा. पाशांव म्हणलो शब्द इंग्लिशाचो पॅशन. पॅशन म्हळ्यार एक विशेष उर्बा, विशेष उमेद आनी एक विशेष हट आपले मिसांव पंथाक पावोवंक. जेजू देवा बापान दिल्ले मिसांव जारी करूंक जेरुसलेमा वता. आनी जेरुसलेमा गेल्ल्या वेळार थंयसर एक कुटुंब ताका स्वागत करता. तें कुटुंब जावन आसा मरियेचें, मार्ताचें आनी लाजराचें. न्ही जावन जेजू वेता आसतना ताका पयलें आपल्या घरा स्वागत दिल्लो मार्थान जावन आसा. आमी हें वाचता लुकाच्या वांजेलान 10व्या वसरान 30 आनी 8 वळीर. लूक चॅप्टर 10 वर्स 38. जेजू आनी ताचे शिश्य पैंड करून वेता आसतना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्था नांवाचे एक स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा, जेजू आनी ताचे शिश्य पैंड करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले आनी थंय मार्था नांवाचे एक स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. मोगाच्यान ती हळ्ळी जावन आसली बेथानिया. बेथानिया जेरुसलेमांतावन चड पयस नासलें आनी थंयसर मार्थान जेजूक आपणाच्या घरा घेतलो. आनी आमी जाणा मोगाच्यान कितें जाता की म्हणून जेजू घरा गेल्ल्या वेळार थंयसर लोकांचो जोमो कुडसाता. जायतो लोक येता. जेजू तांकां शिकोवन दिता आसतना मार्ताची बहीण मोरी येवन जेजूच्या पांयान तळा येवन बसता. जेजूचेरच दिश्ट घालता. ते कितें जेजू सांगता तांतलें हर एक उतर आयकून आपल्या काळजांत जगोवन दवरता. एकच एक उतर व्यर्थ जावंक सोडना. आमकां उगडास येता पोरण्या तेस्तामेंतांत सामुएल देवाळांत आसलो तो मनोरा. ते दिवटणेर आसलो. उजो पालवंक सोडिना. निरंतर ताका तेल वता. जागे रातीक सयत जागे रावन देवाचो ताळो आयकूंक आत्रेगा नासता. दिसाक येयली त्या याजका मुखांत्र, ह्या प्रवाद्या मुखांत्र देवान उलोवचें हर एक उतर आपल्या काळजांत जगोवन दवरून तो प्रायेन आनी जाणवायेन वाडोवन देवान दिल्लें मिसांव ताच्या जिवितांत जारी करता. आनी हांगासर मार्थान जेजू घरा आपयला पूण मोरी ताच्या पांयान तळा बसता. मार्ता तरी मोगाच्यान धडपडटा. सरबराय करच्यार पडटा. जेवण रांदच्यार पडटा. आयिल्ल्या लोकांक सुदार सुद्दार पडटा. मात न्ही जेजू लागीं वचोन फुरफुरता. वय ते कंप्लेन सयत करता. सोम्या सगळ्यांक काम म्हजेर पडला. मोरी तरी म्हाका इल्लेंय कुमोग करिना. तिका इल्लें सांग म्हाका कुमोग करूं. इतल्यार जेजू तिका म्हणटा, मार्था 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 मार्था, तूं सबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय. मोगाच्यान आमी जायत्या संगती विशयांत खंत हुस्को करता. जेजूच्या पांयान तळप बसच्या विशयांत चिंतिना. देखून जेजू दर्शन म्हणटा, पूण गरजेची एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला. तिचे लागचो तो काण व्हरचे नात. मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला. सकट म्हणा,
मोरयेन बरो वांटो वेंचून काडला. आनी सांगा, हांव बरो वांटो वेंचून काडटा. हांवें बरो वांटो वेंचून वेंचून काडटा. काडटा. ह्या भाग्यवंत हप्त्यान मोगाचे न्हू जेजूक आमी लागीं जावचे. ताच्या पांयान तळा आमी आमचो वेळ करचो. जुदास पळया, सगळे सगाता जेवण करनासले, निमाणें जेवण, पयले युकरिस्ताचें जेवण. तरी ताका आमचोर जालो, कित्याक जायते राटवळी ताच्या मतींत आसली, जायतीं चिंतनां, जायते हुस्के. आनी तीच ती नाणी रुपयाची ताच्या दोळ्या मुखार आसली. देखून अर्ध्यार उठोवन तो भायर वेता, काळो कांत वेता म्हणटा पळयत पुस्तक. मोगाचें न्हू, जेजूच्या हाजीरपणांतल्यान आमी पयस सरचे नाका. मारता तरी खंत हुस्को काडटा, खंच हुस्को काडटा. मोरी तरी जेजूच्या पांयान तळ आसता. उपरांत एक फावटी जेजू नातलो, लाजार पिडेन पडलो, जेजू गळाय केली. आनी उपरांत लाजार मेलो, मरोन 4 दीस जाले. जेजू बेतान येवन पावलो. मारता तरी आमी वाचता थंयसर जुवांवच्या वांजेलांत 11व्या वर्सरांत आमी वाचता. जेजू बेतानियाक लागीं सरतना मारता तरी धडपडोन धांवोन वचोन ताका म्हणटा, सोम्या तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. मरी तरी घरांत रावन रडता, कित्याक ती जेजूच्या पांयान तळा आसली. देखून जेजू नातलो जाल्यार जेजूच्या हाजेरपण ती अनुभव करनासली. मारता जेजू लागीं उलयता, जायते संगती उलयता. जेजू तिका परतून परतून समजावंक प्रयत्न करता, हांवूच जिवीत आनी पुनर्जिवंतपण. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरचो ना. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार हांव ताका जिवंत उठयतलो. आनी अशें मारता आनी जेजू जायते संवाद चलयता. तरी मारताक संपूर्ण तरान शांती समाधान मेळोना. वय मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कितलो संवाद आमी चलयल्यार, थोडे फावटी आमी कितले रेतेरी केल्यार, कितलो पयत पुस्तक वाचल्यार, कितले सरमाव आयकल्यार आमकां शांती समाधान मेळना. उपरांत क्रेक मारता जेजूक सण सयत फाटीं धांवता आनी वचून मरयेक म्हणटा, सोम्यान तुका आपयला. मरी सट्ट करून उठता. जेन्ना सोमी आपयता तक्षण ती वेता, विधेय जाता, खालती जाता. आमच्या जिवितांत विधेय जायचे, खालती जायचे. वेता जेजूच्या पांयांक पडता. स्पश्टान थंयसर पळयत पुस्तक सांगता, जेजूच्या पांयांक पडता आनी ती रडता. आनी आतां पवित्र पुस्तकांतले अति ल्हानशें वाक्य आमी वाचता थंयसर 35व्या वळीर, जॉन 11:35. जेजू रडलो. मोगाच्यान ह्या संवसारांत आमी हांसल्यार लोक मोसोर पावता, हांसल्या बरी करता तरी तांच्या काळजांत मोसोर जाता आमचो संतोष पळोवन. पूण आमी रडल्यार तांच्या काळजांत संतोष पावता. थोडी जाणां इल्ले आमी रडल्या वेळार रडल्या बरी केल्यार तांकां संतोष जाता, कित्याक आमच्या जिवितांत दूख आसा, कश्ट आसा, आकांत आसा, तत्वार आसा, समस्या आसात. पूण मोगाचें आमी संतोष पावल्यार जायते जाणां मोसोर जाता, तांकां दूख जाता काळजांत. पूण जेजू एकलो मात्र मोगाचें आमी रडता आसतना आमच्या सांगाता रडता मात न्ही, आमी हांसतना आमच्या सांगाता हांसता. तितलो तो मोगा असो, तितलो आमकां लागशिलो. जेजू रडता कित्याक मोरी ताच्या पांयान तळा बसून रडता. आनी तितल्यार जेजू उठता आनी म्हणटा, म्हाका वसा जाय लाजार आसले लागीं. आतां मारता धडपडान म्हणटा, सोम्या ताका समाधीन दवरून 4 दीस जाले. मारताक आनीक भावार्थना. देखून जेजू मारताक म्हणटा, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतली. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतली. सांगा, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतली. तूं सत मानशी जाल्यार जेजूच्या पांयान तळा रावता आसतना मोगाचें जेजू आमच्या जिवितांत व्हडली आजापां करूंक शकता आनी करता सुद्दां. आमी पातये जाय, आमी विस्वास दवरी जाय, ताच्या पांयान तळा आमी रावूं जाय. हो भाग्यवंत हप्तो जावन आसा मोगाचें जेजूच्या पांयान तळा रावचो हप्तो. आमी जेजूच्या पांयान तळा आमी रावया. कुर्साचेर आमी दीस घालया. मरिये आनी मार्ताच्या जिवितांत व्हडलें अजाप विधमीत केलो जेजू म्हज्या तुज्या जिवितांत व्हडलीं अजापां विधमीत करतलो. दीस लाय तूं त्या ह्या घडये त्या कुर्साक. आमच्या कंथराच्या बुकांत पेज नंबर 126 1 to 6 घेवया. E33. दिसलाय तुह्या घडये त्या कुर्साक, मोगाळ जेजू तुझे खातीर राखोन आसा.
सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुझे खातीर त्या कुर्सार ओमकारलो दिसलाय तू ह्या घडये त्या कुर्साक मोगाळ जेजू तुझे खातीर राखून आसा सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुझे खातीर त्या कुर्सार ओमकारलो संसारान मोनी कितलो खोटो जाला मोरोंक आपणाक आसा म्हणलें विसरून गेला संसारान मनीस कितलो खोटो जाला मोरोंक आपणाक आसा म्हणलें विसरून गेला पातकाची मजुरी मरण म्हणून त्या मरणा वरवीं सस्तायेम कोण म्हणून पातकाची मजुरी मरण म्हणून त्या मरणा वरवीं सस्तायेम कोण म्हणून दिसलाय तू ह्या घडये त्या कुर्साक मोगाळ जेजू तुझे खातीर राखून आसा सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुझे खातीर त्या कुर्सार ओमकारलो मोगाच्यान त्या कुर्सार दीस लावन ह्या बोपयत सक्रामेंताच्या पांयान तळ आमी रावया हांव एका जाग्यार रितेर दिवंक गेल्ल्या वेळार थंयसर एकली स्त्री एकली आवय धांवून येवन म्हाका म्हणटा ती पद्मा म्हणली तिचे भुरगें जल्मात आसतना त्या भुरग्याची हाडां घट नासली एका मासाच्या मोद्या बरी आसलें तें भुरगें ताका वमतें पडोवंक जायनासलें उदारें पडोवंक जायनासलें चार पांयांनी चलोवंक जायनासलें हाडांच ना मासा बरींत आसलीं हाडां डाक्टरांनी आशा सांडली तें भुरगें वाचता म्हणून ह्या तें भुरगें बरें जाता म्हणून तिचे कडेन चड पयशे नासले दुसऱ्या शहराक वचोन जायते खर्च करूं आनी तसल्या वेळार त्या भुरग्याक घेवन ती देवी कुलरेत्री मंदिरात येवन भोव पयस सक्रामेंता मुखार दवरून ती सगळो दीस रडोन मागतली जायते बटे हप्त्याची रेतेर कर दूख हांगोळोन मागतले ते आनी थंयचो गोव आनी ते आज म्हणटा त्या भोव पयस सक्रामेंता मुळान ती म्हज्या भुरग्या दोन मागलेलें देवान म्हजें मागणें आयकलें हांव रडता आसतना म्हजो जेजू रडतलो तो म्हजो एकलोसो सोडवणदार हांव रडता आसतना जेजू रडचो अनुभव म्हाका जालो जेजून म्हाका आरावन धरलें आनी ताणें म्हाका भरवसो दिलो तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतली तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतली जे कितें डाक्टरांनी असाध्य म्हण चिंतलें जे कितें सकट लोकांनी असाध्य म्हण चिंतलें म्हजें भुरगें सवकास बरें जालें सवकास ताची हाडां घट जालीं सवकास तें इस्काला वचोंक लागलें हांवें चिंतूंक ना तें म्हणटा तें दुर्बळें कोणाच्या घरांत काम करन ताणें जोडचें आसलें उपरांत तसो पती मरण पावलो जाल्यार धैर्यान जेजून ताका सांगात दिलो म्हणटा 4 जाणांनी कुमोवकी गेली इंग्लीश मिडियम इस्काला तिच्या दुवेक धाडलें आतां ह्या दिसांनी ग्रॅज्युएशन अखेर करता तेजें ग्रॅज्युएशन ह्या जुना भितर जाता आनी ते देवाक अर्घान योगदान दिता मोगाचें जेजूच्या पांयान तळ आमी रावया आमी मागया सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्तां बसत आमी मागया निराश जावचें नाका आमच्या समयांतय आमकां आसा तो बरो असो पयशांचो तात्वार अनुभव करतले बसत मागया आमच्या समया जेजू थंय असाध्य जालें कितेंच ना कॅन्सर पिडेन कश्ट जाल्यार बसत आमी मागया मरणांतीक पिडे वरवीं कश्ट जाल्यार बसत मागया जिवितांत निराश जावन देदेस्पर जावन जीव घात करूंक आशेता म्हज्या भावा भयणी तूं निराश जायनाका ह्या समयांतय तुका आसा नवो बरवसो वय अपरिमीत बरवसो त्या कुर्सार दिसकाल ह्या संवसार तुका कितें सुनेना मरताना मनीस कितें व्हरूंक सकना ह्या संवसारान तुका कितें सुनेना मरताना मनीस कितें व्हरूंक सकना तुज्या पातका खातीर आपलें रगत व्हारोवंक जेजून कुर्सांत सोडवून दिल्या
तुझ्या पातका खातीर आपले रगत वारून जेजून सातावून सोडवून दिल्या दिसलाय तुया घडये त्या खुर्साक मोगा जेजू तुझे खातीर राखून आसा सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुझे खातीर त्या खुर्सार उमकळ्ळो त्या खुर्सार मोगाच्या आमी दिसलाय या आणि त्या बोपय सक्रामेंताच्या पांयां तळा रावून आमच्या सर गरजां बसत मागया जो कोण आज जन्म दिवसाचेर सुन आसात तांच्या खातीर आमी विशेष तरान ह्या दैवी कुलरिती मंदिरांत मागता तशेंच काजाचा सुदीस ह्या कसलोय संभ्रम करनासात तुमच्या बसत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन तुमच्या गरजां बसत आमी मागता जन्म दिवसाचेर शिता रेन्सन क्लिंटन डिसोजा मुल्की 7th बर्थडे प्रिस्टन अँड्रू लोबो बहरेन डेनिस आळवा पांगळा 4th बर्थडे कियोना लाइशा डिमेल्लो ताकोडे तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवसाचेर शिता लॉरेन्स आनी जेसिंता रोड्रिगस मुल्की देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तांच्या जिवितान देवान वर्ती अजापां विजमिता आनी आसारें गेल्यान दैवी कलोरेत्र मंदिरात भेट दिल्ल्या वेळार हांगासर येतेर केल्ल्या वेळार ह्या हांगासर विनवणी गेल्ल्या वेळार ह्या हांगाच्या आराधन आनी मिसाचें बलिदान वय तांतूं वांटून घेतिल्ल्या वेळार लीना आल्फोन्सो मुल्की सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता मेटिल्डा डिमेल्लो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तिच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा पासत मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत तांच्या घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत भुरग्यांक बरें काम मेळ्ळेल्या पासत परगांव वचोंक विजा मेळ्ळेल्या पासत पासपोर्ट मेळोवंक अडकळी आसली देवान पयस केल्ल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत तशेंच सबार जाणांनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिला तांकां थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत जर्मनींत तशेंच फ्रांसांत आनी तशेंच आयर्लंडांत स्कॉटलँडांत आनी इंग्लंडांत तशेंच कॅनडा तशें ऑस्ट्रेलियांत तशेंच व्हड एका समाजाक वळख जाल्लो एक व्यक्ती हाँगकाँग तावन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता एक भयण देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता हाँगकाँग बऱ्या तरान वचोन पैणकन थंयसर 1 म्हयनो पर्यंत रावोंक आनी उपरांत पाटी येवंक देवान फोव केल्ल्या पासत बिझनेस बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत वय सिंगापूर तावन हे कुटुंब देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसा गोबायला मदें असले समस्ये संपट दरान इत्या जाल्ल्या पासत स्कॅमांत पयशे होगडायले 2.5 लाख रुपये पूण हांगासर आराधनाक चापलान येवन मागणें कर उपरांत पुलीस कंप्लेन केल्ल्या वेळार ते 2.5 लाख रुपये तांकां पाटी मेळ्ळेल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात असल्या सर अजापान विजमिता पासत तुमच्या जिवितान केल्यान देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू आनी होगलाप तुका समया जेजू आतां आमी विविध त्या पासत मागया मागोंक उलो दिता बरी भलायकी लाभच्या पासत वारन रुहान डिमेल्लो आबुधाबी प्रोस्टेट कॅन्सर गुण जावच्या पासत तशेंच गर्भाचें कॅन्सर गुण जावचें पासत लंग्साचें कॅन्सर गुण जावचें पासत किडनेंत फातर आसात तांतले देवान निवारच्या पासत वय मुताची ती पोसकाटी आमी कितें म्हणटा युरिनरी ब्लाडर काडलां आनी ताच्या उपरांत वय थंयसर सर्जरी करन मूत भायरस एका वय पॅकेटीन घेवन बसता पूण सबार पोटी इन्फेक्शन जाता तांतले निवारच्या पासत फादर मोसेस गाडयेन हाडली ताचे खातीर मागोंक उलो दिला परगांव वचोन विजा जावच्या पासत पासपोर्ट जावच्या खातीर वय बेबदेपणा लबदेल्ल्या घोवांनी बरें जावचें पासत सबार जाणी मागो उलो दिला तशेंच पुतांनी बेबदेपण सोडच्या पासत धुवांनी बेबदेपण सोडच्या पासत आपल्या धुवेन हट आनी राग सोडून आवय बापाय सांगता खलतेपणान जियोवच्या पासत बरें शिकच्या पासत शिकोवंकूच आयकना तरणाटें चेडूं PUC केल्या उपरांत आळशी जावन घरांत बसून मोबायल पळयता ताणें वय शिकच्या पासत घराचें काम वेळार पंता पावच्या पासत ह्या दिसांनी पयल्या कुंभाराचें कार्य आसा तें बऱ्या तरान जावच्या खातीर आवय बापायनी मागोवंक उलो दिला आनी तशेंच जायतीं काजाराचीं कार्यां रोसाचीं कार्यां आनी कराराचीं कार्यां आसात तीं सगळीं बऱ्या तरान जावच्या पासत तशेंच ह्या देगीच्या दिसांनी पैण करता आसतना वय पैण सुरक्षीत जावच्या पासत आनी तांची सगळीं कामां वेळार पंता पावच्या पासत पावस पडच्या पयलें मागोवंक उलो दिला आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन आतां आमी मरण पावल्या समेस मालगडा पासत मागया देवातीन लिल्ली रेबेल्लो वालेन्सिया जॉन क्रिस्टोफर लिन बेंगलोर डेथ एनिवर्सरी
जॉन सुवारेस मुल्की, जॉन सुवारेस आणि साल्वादोर डिसोजा मुल्की, डॉल्फी वाज, फ्लोरा आणि लॉरेन्स अल्मेडा पुत्तूरू कुटुंबान मरण पावल्यांचो उडास करता. रोनाल्ड कॉर्नेलियो पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता. जानेट मातायस पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता. आल्स्टन डायस मातायस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. ॲग्नेस मातायस एरमाळ देवातीन लिओ आणि लिली डिसोजा आणि कुटुंबांत मरण पावल्या मालकांचो उडास करतात. देवातीन प्रकाश फेर्नांडीस तशेंच आयडा डिसोजा, फेलिक्स डिसोजा तಣ್ಣीर बावी, मार्क डिसोजा कार्नाड, बाल्तजार, थॉमस पेरेरा, रिचर्ड डिसोजा तशेंच पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा सर मालगड्यांचो उडास करी आणि सांगाता मागया. सासनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोवदी समाधानेन ती विशय घेवन दी. आमेन. मरण पावल्या समेस्त आवडतेंचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. दिमेर पडया आणि बोबय सक्रमेंताक नमस्कार करया. ओ सॅक्रमेंट मोस्ट होली. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. भाग्यवंत हप्त्याच्या भाग्यवंत दिसांनी सर्वेस्पर देवाचे विस्नार आशीर्वादां तुमचेर आणि तुमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर आमी मागता. दैवीक रेतीर मंदिरांत तुमच्या बसत विशेष मागणें आसतलें. परवां शनिवारा हांगासर रेतीर आसची ना, पूण आयतारा पास्कांचे फेस्त तुमकां समेस्तांक पुनः जिवंतपणाचो संतोश हांव मागतां. सोमारातान 20 आनी 1 तारखेतान 21 एप्रील तावन विशेष पास्कांची कोंगणी रेतीर आसा. सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तारा पर्यंत. म्हाका न्हू त्या रेतीरीक सगळ्यांनी तुमी येवचें आनी पास्काचो अनुभव करचो. सांगातास म्हाका न्हू हांगासर विविध रेतीरी आसात. त्या रेतीरीन ती वांटो घेवचो. तरणाट्यां खातीर विशेष रेतीर आसा. त्या रेतीरींत तुमच्या तरणाट्या सगळ्यांक धाडचें. हांगासर ह्या रेतीरचो विवार तुमी हांगासर सकला पळोवन आसतल्यात तो विवार पळया आनी तुमच्या तरणाट्यांक रेतीरीक धाडा. ऑल द यूथ come for the special youth convention at the Vine Call Retreat Center during the summer holidays. It's a golden opportunity to experience God's abundant blessings upon you, your education, your talents, your plans and your future. Praise the Lord. Praise the Lord. मुझे नाव लिली. हांव मंगळूर तावन आयल्या. म्हाका 2 दीस तावन तकली कठीण फटाफट आसली. काल भगवंत घंट्याक वचोंक जावना म्हाका आनी आज सकाळी बेगीन उठली हांव. म्हाका रेतीरी वचोंक जाय म्हणून हांवें प्रयत्न केले आनी जेजू कडेन मागले. जेजू म्हजे सांगाता ये म्हाका म्हजो हात म्हाका थंयसर पावय. आनी बसतार येतना म्हाका वोंक आनी कठीण तकली पडापट सुरू जाली. म्हजे लागीं उदकय नातले. हांवें जेजू कडेन मागले आनी हांगा येतस मागणें स्टार्ट जालें जाल्यार म्हाका तकली पडापट रावंक ना. लास्ट मीस सुरू जातना प्रवेश गीत गायतना म्हज्या दोळ्यांतल्यान कठीण दुखान देवली आनी गळगळी रडली हांव. आनी मीस आखेर जावच्या पयलें म्हजी तकली पडापट रावली. अर्गां तुका जेजू. हांव हेलेन हांव काटीबरा पिरगेचें काल्ले सर जावन म्हज्या हाता पांयांक पुरो कांपणी सुरू जाली आनी सगळें मातयेन पुरो हालतलें आनी म्हज्या पांयान चलोवंक जायनातलें. पांयाच्या पोंदाय दूख उठिल्लें. अशें वखदां सर जावन आनी दगीक म्हाका अशें जालें. पूण हांवें मस्त मागणें केलें. पूण रातीक 2-3 दीस म्हाका मागोवंकय जायनातलें. आनी हांगाच्या पाद्राबांनी सकयल पाद्राबांनी मागोवन म्हाका म्हजी भलायकी आतां मस्त बरी जाल्या. आतांय म्हाका बसोंक आनी जायनातलें हांगा. पूण आतां इल्लें बरेंपण जावन आयलें. म्हजें नांव प्रमिला रोशन फर्नांडीस बांयदुर्तान आयलां. पयल्यान हांव दण्याक अर्गां दिता आयची रेतेर करून फावो केल्ल्या खातीर. हांवें 1 म्हयन्या पयलें साक्ष दिल्ली. म्हाका 7 वर्सां उपरांत एक चेडूं भुरगें जल्मल्लें इज्रायलांत आनी 2 म्हयने उपरांत भुरगें थंड पडिल्लें. ताचे उपरांत हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लें. मस्त सीक आसलें. ताचे उपरांत हांवें डिप्रेशनान गेल्लें.
सांगात हांव आनी भुरगे इजातान गांवा खायले ताच्या मागीर म्हजे भुरगे दूद आनी कांय पियनातले एक पटी उठल्यार मागीर न्हिदोंक न्हिदनातले ताजे वरवीं हांवें मस्त डिप्रेशन वचून भुरगे दूद पियना म्हणून हांव भुरग्याक मस्त हेट करूंक लागलें की हे भुरग्यांच नाका म्हाका काल्या भुरगे 7 वर्सां उपरांत जाले म्हणून मागीर एक हांगा रेतेर करून गेल्ल्या उपरांत म्हजे डिप्रेशनांत हांव ओवरकम जावन हांव आतां भुरग्याक बरें करून पळयती आसा आनी म्हजे भुरगे दूद पियेता आनी ताची भलायकी बरी जाल्ल्याक हांव देवाक काळजांत हाडून अर्गां दिता लास्ट टायम रेतेरेक आयिल्ल्या टायमार हांवें आनी एका भयणी खातीर तिका कॅन्सर म्हणून डॉक्टरान सांगिल्लें तरी तिका सेकंड ओपिनियना खातीर डॉक्टरा कडेन तिणें टेस्ट करूंक दिल्ल्या टायमार हांवें हांगा रेतेर येवन मागलें तिचे खातीर आनी तिचे रिपोर्ट कॅन्सर ना म्हणून आयिल्ल्या खातीर हांव काळजांत हाडून अर्गां दितां आनी एक म्हजी आंटी तिका ऑपरेशन जाल्लें आनी शुगर पेशंट जाल्ले कारण तिचे सर्जरीचे गाय गुण जावन नातले तशें म्हण ती मस्त तिच्या बॉडींत उदक भरोवन बेड्डार जाल्ली मागीर ती हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्ली तिका आमकां ऑफूस नासली की ती गुण जाता म्हणून तरी हांव रेतेर आयिल्ल्या टायम मागल्या टायमार हांवें तिका सांगलें तूं गुण जाताय आनी तुजे खातीर मागून आयला म्हणून एक 15 डेसा भितर ती हॉस्पिटलांत डिस्चार्ज जावन ती तिच्या घरा पाटी आयल्या आतां ती तिचें काम पुराय करता नॉर्मली बसचें करता ताका हांव धन्यदेवाक अर्गां दिता तिका बरें केल्ल्या खातीर आनी इतलो व्हडलें असरें करून आमकां देवा कडेन बोवार्थ चडयल्ल्या खातीर हांव जेजूक म्हज्या काळजांत अर्गां दिता अर्गां तुका मी गीत नंबर A12 A12 वेदी भोवती आयल्या सांगात आमी जमल्या तुजी महिमा गात हांव सोम्या आमच्या तुका आराधन करता तुका दिन वाजता राया सर्गा संवसाराच्या तूं जावन आसाय रसना धनी सरपोत वेदा आमी वळगुण्या कारणी ती वता आमी पातकां जडता बक्षाने मागता देवा वळखा कुतीच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भोवमोगाच्या नांव स्वामी जेजू व्हडा उर्बेन सगळ्या मनशाकुळाच्या सोडवणे खातीर खुर्सार मरोंक तयार जाता. हेंच आमी ह्या पाशांवाच्या हप्त्यांत नियाळ करता. हो भाग्यवंत हप्तो पाशांवाचो हप्तो. पाशांव म्हळ्यार पॅशन इंग्लिशान. पॅशन म्हळ्यार एक विशेश उर्बा आनी उमेद आनी एक हट देवान दिल्लें मिसांव जारी करूं देवा बापान दिल्लें मिसांव जारी करूंक समी जेजू व्हडा उर्बेन बरलो आनी त्याच समिया जेजू ते आमी व्हडा उर्बेन बराजय जेजूच्या कुर्साच्या मरणांत आमी आमच्या पातकांक मराजय आनी एक महिमेचें जिवीत जियेजय. तसो समी जेजू आमा समेस्त बस ताची देवा बापाची कृपा आमकां फावो करून दी म्हण मागया. आनी एक घडीभर दोळे धांपून सगळ्या संवसारांत कश्ट जाल्ल्या बसत मागया, निराश जाल्ल्या बसत, देदेस्पर जाल्ल्या बसत मागया. कुर्सांतय तांकां भागी नवो बरवोसो मेळच्या बसत. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा हर एकल्यान व्हडा बरवोशाचें जिवीत जियोवचें बसत आमी भक्तीपणान मागया. आमीच सबारपोटी आमचो भरवोसो होगडायल्ल्या बसत जिविताचे कश्ट सोसूंक आमी बियान तरतरोन निराश देदेस्पर जाल्ल्या बसत देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत भगवंत सदान संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर पदवेदारा ससनाच्या देवा, जेजूच्या कष्टा मरणाचो संभ्रम फावो त्या मनान करून तुझें बक्षणे आमी सोडूंक फावो. त्या आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुझ्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. द्विपानो म्हजे आयकून घेया, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दिया. हांव जल्माच्या आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो, म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. ताणें म्हजें तोंड धारीचे तालवारी सारकें केलें आनी आपल्या हाताचे सावळ्यांत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलेल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत म्हाका लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, इस्रायला तूं म्हजो सेवाक, तुजे उद्देश हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. पूण हांवें म्हळें, हांव निर्फळी वावुरलो. हांवें म्हजी सकत बेश्टीसांनी व्यर्थ करसिली. तरी म्हजो न्याय सर्वेस्परा कडेन आसा आनी म्हज्या देवाच्या हातांत म्हजें इनाम. पूण आतां सर्वेस्पर उलयला, जॅकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परजेक ताचे पासत एकठांय करूंक. ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुसव्यान आकारलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवच आतां म्हजें बळ. ताणें म्हळें, फकत जाकोबाच्या कुळ्यांक परतून उद्धार करूंक आनी इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक फाटीं हाडूंक तुवें म्हजो सेवाक जाल्यार पावना. म्हजी सोडून पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोमिया, म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोमिया. सर्वेस्परा तुजो हांवें आसरो घेतला, म्हाका केदींच फटोवन पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुनसुबेदार देखून म्हाका सोडोवन बचाव कर. म्हज्या उल्याक खाण दिवन म्हजें तारण कर. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोमिया. जातूं सर्वेस्परा म्हजें कडाप, म्हजे भद्रतेचो आसरो, जातूं म्हजें जीव वाटावचें कोटे. कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें न्हय. देवा, म्हज्या नश्टांच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोमिया. तूं धनिया म्हजो एकलोच बरवसो. म्हजे तरणे प्रायर तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्म तावन तुजेर हांव तेंकून रावला. म्हज्या आवयच्या कुशीन तावन तूंच म्हजो सलायनार. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोमिया. कशें वर्णू म्हूण म्हाका कळना, तरी म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण म्हणजे तुजे सोडवणेची कृत्यां दीसभर गाजयता आसतलें. देवा, म्हजे भुरगे प्रायर तावन तूं म्हाका शिकयतायलाय. अजून पर्यंत तुजी आसऱ्या वर्णीत आसा. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोमिया. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. नमन तुका आमच्या राया,
तू खाल जालोय बापाक बळये शेळये परी तुका वेलो कुर्सार जडच्याक वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या इतलें सांगून जेजून आपणा भितरच कळवळोन म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरलोचो एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो कोणा विशान जेजून अशें म्हळें म्हूण कळनासतना शीस एकामेका पळोवंक लागले ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजूक चड मोगाचो ताचे बगलेकच तेंकून बसलेलो कोणा विशान तो अशें उलयलो म्हूण विचार म्हूण सिमोन पेद्रोन ताका हात भाशेन म्हळें देखून त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हृदया कुशीन बागावन सोमया तो कोण म्हूण विचारलें जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दिता तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो तवळ जेजून ताका म्हळें तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर ताणें कित्या पासत अशें म्हळें म्हूण जेवणाक बसलेल्या कोणाकच समजलें ना दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसतली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे वा दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जाय म्हूण थोड्यांनी चिंतलें पूण उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान भायर सरून गेलो तवळ रात जाल्ली जुदास भायर सरून गेल्या उपरांत जेजून म्हळें आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सोवें देवाकी महिमा लाभली देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो बेगीनच परगट करतलो मोगाच्या भुरग्यांनो आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाता आसा उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात पूण हांवें देवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना सिमोन पेद्रोन ताचे लागीं विचारलें सोमया तूं खंय वेताय जेजून जाप दिली हांव वेतां थंय तुज्यान आतां वाट धरून येवंक जायना तरी उपरांत तूं येतलोय पेद्रोन ताका विचारलें कित्याक सोमया आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना तुजे पासत जीव दिवंक हांव तयार आसा जेजून ताका जाप दिली म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसाय मू सतत हांव तुका सांगता कोंब्यान साद घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका ना करतलोय देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता भोव मोगाचे न्हू त्या ताळयांच्या आयतारा जेजूच्या पाशांवांची चरित्रां वाचता आसतना सबार फावटी म्हाका भोगलें जशें आयच्या पयल्या वाचपान इसाया प्रवादीच्या बुकान सोमी जेजू जल्मोवच्या कितल्या की तामाना पयलें फॉर मेनी सेंच्युरीज अगो जायत्या वर्सां पयलें प्रवादकान म्हळें हांव व्यर्थच वावुरलो म्हाका भोगलें सोमी जेजू व्यर्थच थंयसर वावुरता काय सगळे रायत रथांचेर येतात या घोड्यांचेर येतात जेजू एका गाडवाचेर आयलो थंय गाडवाच्या शिंगराचेर ल्हानशा गाडवाचेर पिलाचेर जशें गाडाव वजें वावयता कश्टांचें वजें वावयता जेजू सगळ्या संवसाराच्या मनशाकुळाची पातकांचें वजें आपणाचेर घेवन सांकेतीक थरान थंयसर जेरुजलेमाक भितर सरलो समी जेजून आपली पदवी राज पदवी ताची सर्गीची महिमा हेरोदा मुखार परगट करीचे आसले हेरोद परतून परतून विचारता ताका तूं कोण
खंय तावन आयलाय तुजी पदवी दाखय, तुजी आश्चर्यां कर, तुजी विस्मितां कर, अद्भुतां कर, पूण एक उतर तो उलयना. सताक मात्र साक्ष दिवन तो पिलाता मुखार उलयता, पूण उपरांत पिलाताकी सडी जबाब तो दिना. पिलाता मुखार ताची पदवी दाखयत आसली, त्या देवळाच्या मुखेल्या मुखार म्हणजे त्या प्रधान याजका मुखार ताणें पदवी दाखयत असले, त्या शिपाया मुखार पदवी दाखयत असल्या, त्या लोकां मुखार पदवी दाखयत असली, त्या स्वरान तरी सांगतना तुकाच बाचाव कर, आमकांय बाचाव कर म्हणटा आसतना ताणें पदवी दाखयत असली, ताणें ती पदवी दाखयली ना. कित्याक त्या वर्स बरवसाचे जुबलेवाचे वर्स समिया जेजू थंय मोगाचें न्हू आमचो भरवोसो सुर्या बरें परजळाचे जेजू थंय आसलो तो भरवोसो आपूण देवा बापान दिल्लें तें मीस हांव जारी करता. इसाया प्रवादींत प्रवाद करून सांगल्या बरी, देवान म्हाका एक बाण कसो लायक एन एरो आपल्या पोतांत लिपोवन दोन पाजून तयार करून दवरलो. खंयच्या खातीर? न्हयच इस्रायलाच्या सोडवणे पसत, न्हयच जाकोबाच्या 12 कोळयांच्या सोडवणे पसत, बगार सर्वेस्पराची सोडवण संवसाराच्या सीमा पर्यंत पावपाची, सकट जनांक आनी सकट लोकांनी सोडवण पळयची. देखून जेजू संपूर्ण तरान आपलो आत्मो बापाच्या हातांत समर्पण दिवन 11 सप्टेंबर रगत सयत खाली करून तो कुर्सार मेलो आनी बापान ताका 3ऱ्या दिसा जिवंत उठयलो. वर्तो समिया जेजूचो भरवोसो भावार्थ पातयेनी आपल्या बापाते आनी तीस पातयेनी भावार्थ तस्सो भरवोसो आमचो करून घेवया. ह्या भाग्यवंत हप्त्यान आमच्या जिवितांत घडची सर घडिता आमी स्विकार करया. तांतू आमकां बरवसो उदेव दी. आमी व्यर्थ वावरना. देव आमचे थंय आमच्या मुखांत्र आमच्या मारिफात वावरता. आमेन. गीत नंबर C3. वोंडोबायन बापा दिता आमकां घे म्हूण परता खंतुस्को आमचो समर्पिता दीस पडतो वा आज भेटयता वोंडो जावं कूड जेजूची वायनाका कांसक्ताची ताचे थंय बदल जिणी आमची करच्याक सेवा सर लोकाची. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमी करचे सर करणे सवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयसपेच्या आदावास सर्वीस पोर मानून घेव. दयाळ बापा तुज्या कुटुंबाच्या बलिदानाचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. खस सोसून आमच्या खातीर मेल्ल्या जेजू कडेन घोटा रुपान आतां आमी एकवटता. हो एकवट दिसान दीस वाडोवन दी. आमच्या पुनर्जिवानपणाच्या दिसा संपूर्ण जावं दी म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सरस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जिवंतपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचें तारण ताणें केलें. ही वर्ती घडितां सोडवणेची आमी भक्तीन समरपता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार संतोशान भरोवन तुज्या मुखार निरंतरी तुका वाखणता सरकार. तांच्या वाखणेक आमचेय ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस पोतून सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा उसर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उसर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर
तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडयला सोमिया. संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वी मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. त्या समिया जेजू थंय आमी एकवट आसतना आमचो वावर आमचो त्याग आमचो सॅक्रिफायस केदींच निर्फळ जावचना. पुनर्जीवनपणाच्या वर त्या भरवशांत आमकां भरतलो. देखून आमी सांगाता मेळोन मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरपातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माया मोगाचो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडली ताच्या रगताने भरयलें. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें आमचे दिलें म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D13. तूस मुजो रसनार सौम्या तूस मुजो वादा तूस मुझ्या काळजां सौम्या सदांच कर बिडा. जिविताचो बुंडो तूं सर्गींत हांव देवलोलो. संसार सासनी जीव दिवच्या बापान तो धाडलोलो. तुजे लागीं येता तो केदी बुके सोना. तुका सदमानता तो केदी स्थाने सोना. मोगळा जेजू तूं भोपोई सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हण हांव सदमानता. म्हज्या काळजाक हांव तुका स्वागत करता. म्हज्या जिवितांत हांवें सश्चे कश्ट हांवें करचे त्याग आनी सॅक्रिफीस केदींच निर्फळ जावचे नात. ह्या सर्वांत म्हाका सासणीक इनाम आसा. ह्या बरवशान म्हाका तूं बळवंत कर. अर्गां तुका जेजू तुका जेजू छय छय तुका जेजू. प्रार्थोया. कणवळ्या बापा आमच्या आत्मीक उदार पोसणाक तूं आमकां जेजूचें सुमास आनी रगत दिताय. हे सोडवणेचें देणें घेवन आमी आतां दोशी जाल्या. ताचे वरवीं सरकार तुज्या सासणीक जिवितांत आमकां वांटो दी म्हूण मागता. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. भोव मोगाचे न्हू परवा शनवार हालेलुयाचो शनवार देखून हांगासर कसलेंच सार्वजनीक कार्यक्रम मागण्याचे आसचे ना. पूण तुमी हांगासर आयल्यार सक्रामेंता मुखार मौनपणांत मागयेत. आनी 20 तारीख पास्कांचे फेस्त तुमकां समेस्तांक पुनर्जिवनपणाची विशेष आशिर्वादां आनी संतोष तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक हांव मागता. सांगाता सुडासोरा रेतेर आयतारा पास्का फेस्त जाल्ल्यान सांजेर ताची सुरवात जायना. सोमारा सकाळीं 9 वरां ताची सुरवात जाता. ऑन 21 एप्रील at 9 o'clock पास्कांची विशेष कोंकणी रेतेर आसा. देखून तुमी रेतेर येता आसल्यान सोमारा सकाळीं येजय. पयस जावन येतलीं आसल्यार बॉम्बे जावन या दुसऱ्या गांवांतून कंडी जावन येवी येत. आयतारा सांजे रावी येत. हांगा रुमां आसात. पूण हांगासर रेतेरीची कसलेच प्रवचन आयतारा सांजेर आसचें ना. सोमारा आसतलें. वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कुर्सा मरणा पर्यंत जेजू खालतो जालो. जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो. कुर्साक आत्मानात निवरावन मान फावो केलो. कष्टा मरना सर मनशांक भरवो सोबू देलो. नामान तुका पवित्र कुर्सा नामान आमच्या मोगा गुरता. नामान कुर्सा जैते बोता. नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां.
भगवान कृष्णाचे कृपे निरंकार आमचे देवा आमच्या दसपर्यंत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.